आयतारा पेडणे तालुक्यांतल्या शिवसेनेच्या वांगड्यांनी शिवसेनेक फाट केली. तशेंच आदले उत्तर गोंयचे शिवसेना चीफ हांणी शिवसेनेक राजिनामो दिलो. आरडीएक्स गोवा पेडणेच्यान विलास आरोलकार. हाच्या फुडें जो निर्णय आसा खंयच्या पक्षा कडेन जावचा कोणा कडेन, आमचे कडेन अनेक पक्षाची कार्यकर्ते आमचे कडेन मेळ्ळे आमकां, पण आमी अजून पर्यंत खंयच्याच पक्षात जावचो निर्णय घेवना. आमी स्वतंत्र आमचो अस्तित्व उबें करपाचो प्रयत्न करतलो. कदाचित आमचे कडेन जर एखादो बरो प्रपोजल येयला तर आमी मान्य करूं शकतो, पण आजच्या घडयेक आमी खंयच्या पक्षात जावपाचो निर्णय घेवना. आमी शिवसेनेतसून ह्या सांगपाक पुन्हा मी म्हणटे की बाळासाहेब ठाकरेची म्हाका याद येता आनी बाळासाहेब ठाकरेच्या आशीर्वादान आजपर्यंत शिवसेनेच्या व्यासपीठावरसून जी भाशणां केली तिची याद येता आनी त्या बाळासाहेबाची स्मरण करून बाळासाहेबाचे आशीर्वाद आसत अशें समजान आज हो पक्ष आमी सोडलो. ज्यांच्यानी स्वतः आपण सांगला की तुमच्या बरोबर आम्ही ही संघटना सोडली म्हणून आज आम्ही सगळा लेटर ड्राफ्ट केला आसा आनी आमी संध्याकाळी फॅक्सद्वारे प्राथमिक सदस्यत्वाचो शिवसेनेच्या आमी राजीनामो फॅक्सद्वारे मुंबईत धाडपाचो थरयला. शिवसेना सोडूचा मेन कारण फक्त इतकेंच की संघटनेचे जे नेते मंडळी आहात पक्षाच्या ध्येय धोरणाशी आमचा काही ना, की उद्धव ठाकरेशी आमचा काय ना, की बाळासाहेब ठाकरेशी आमचा काय ना, पण जे नेते मुंबईचे असत त्या मुंबईच्या नेत्यांनी आजपर्यंत गांभीर्याने शिवसेनेकडे बघला ना, आणि त्याच्यामुळे ही गोमंतकातील शिवसेना आज हळूहळू हळूहळू संपुष्टात येवपाच्या मार्गार आसा आणि त्याची सुरवात ही मांद्र्यापासून आज जाली असं म्हणपाक हरकत ना. कारण मांद्रे मतदारसंघात आजपर्यंत इलेक्शनां लढयली त्यामुळे मांद्रे मतदारसंघातच सगळ्यात जास्ती वोटिंग ह्या शिवसेनेक जाल्लो आसा. ह्याच्यापेक्षा खंयच्याच मतदारसंघात आजपर्यंत वोटिंग जास्ती जावना. आणि प्रामाणिक कार्यकर्ते ज्यांनी एक रुपयाची कोणाकडसून अपेक्षा धरूंक ना, पक्षाकडसून धरूंक ना किंवा नेत्याकडसून धरूंक ना आनी तळमळीन काम केलां तरी पक्षान आमचेर कानडोळो केलो. पक्षाक जी काही धोरणां आमी सांगली ती धोरणां पक्षान अमान्य केली. अमान्य केली म्हटल्या बरोबर आज भाषा सुरक्षा मंचा बरोबर युती जाल्या. युती बद्दल आमी समर्थन करतो, युती जावची कारण समविचारी पक्ष, पण आमी तेंच्याकडे हो मांद्रे मतदारसंघ हो शिवसेनेकडे मागचो अशी मागणी केल्ली. त्याचबरोबर हो मतदारसंघ शिवसेनेकडे जर सक्षम कॅन्डिडेट ना असं दिसा आसत तर भाषा सुरक्षा मंचाचो कॅन्डिडेट शिवसेनेच्या व्यासपीठार घेवन शिवसेनेचो सदस्य करून तेका तिकीट दिली तरी आमी सगळे कार्य करपाक तयार आसलो. इतपर्यंत आमी हे जालें. कारण शिवसेनेचो शिवधनुष्यबाण ह्या निशाणी सांबाळपाची आज गेली अनेक वर्सां आमी खटोटाप करतो, पण आज पक्षाक तेचा पडलेला ना. पक्षाक पडलेला ना म्हटल्यापेक्षा जे नेते आमचेर लादले गेले त्या नेत्यांक आमचा पडलेला ना.